हांगा वयर सरताले एक पाय म्हाजो उदकान उरला आनी चप्पल चिकटोन उरले आनी व्हांवोन गेले मागीर सकल. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो पळया काळो पळया 5:30 जावन गेले सद्या आनी हांव वॉकिंग येयल्या. पावस ना सो पूण आनी वारें मारता झुमझुमीत. ह्या वर्सा म्हाका दिसता वारें चडशें वारें एक दडक मारता पावस वयता. कंटिन्यू असो पडना नाल्यार एक वर्सा पळया कंटिन्यू पावस पडत रावता तसो ना अंदू फक्त वारें सामकें डेंजर. दनपारच्या 2:30 आनी इतलें वारें येता एक वादळ जावन वयता. आनी राती बीन काल सांजचो बीन तसोच पडलेलो पावस. वारें भरपूर. आमच्या सायडीन घराचे पत्रेच उडोवन गेले, वयर पडले सोमते परते पडले. इतलो वारो. वास येयलो फ्राय केल्लो. कोणागेर तरी कितें फ्रायींग चालू आसा, फ्राय करता. वास येता बरो घमघमीत. कांयच पळया आमी पुला कडेन पावली आनी उदक पळया झऱ्याचें बिऱ्याचें सगळें व्हांवपा दिश्टी पडना. मातशें हांगा वायट कशें दिसता. हें पळया हांगा पुला कडेन पावली आमी मसाला फॅक्ट्री कडेन. सो आयज मंडे आसा, मंडे आनी हें ह्या दिसांनी स्कुलां वचपाक कसोच पळयना. ना म्हणटा आपूण वचपाना म्हणटा. आनी पळोवयात कितें करता. सद्दां सांगता मम्मा आयज स्कुलान वचना, फाल्यां स्कुलान वचना. वाज हाडपा लागला सामको. सो आतां उठोवपा जाय तेका वयतकीर म्हणल्यार बेगीन उठपाना. मातशें 6:30 7 बीन उठयता तेका हांव. सो पळोवया आतां. उठ्ठना म्हणटा मम्मा आयज शाळेन वचपाचें असो विचारता मागीर म्हाका. गायज आमी परत येता म्हणल्यार हांगा उजवाड जालो. पळया हांगाच मातसो डेंजर झोन. हांगा ही पळया ही वाट आसा न्हू, हांगा गोवे रेडे अशें हेवटेच्यान क्रॉस करता. आतां करिना पळय, हेका गरमे दिसांनी बीन येताले. सो ह्या वर्सा गोवे रेडे ना हेवटेन ते न्हू, ते सायडीन पळया ते बेतोड्या सायडीन बीन फाटल्या दिसांनी अशी दिश्टी पडटाले ते. मागीर हांगा कुट्टी बीन पावल्या. कुट्टी आसा ती सांजे बीन आसता खंय थंय 4-5 जाण. सो हेवटेन ना ते. आनी आमच्या घरा फाटल्यान सुद्दां एकटो येतालो, तोय बीन आतां तेका तेवटेन भितर तो आतां करमळ्यान त्या गांवान सरला भितर. सो तो खंयच कितें खायत आसता नाल्यार तो दिश्टी पडटालो फाटल्यान. आमच्या घरा फाटल्यान तसो वयर रस्त्यार क्रॉस करून रानां वयतालो. आनी मागीर तो पावस मे न्हू एप्रील चालू जालो पळय तेन्नाच्यान नाचतो. मागीर एप्रिलान तो रानांतल्यान सुकयलेलो. मागीर तो परतो वयर वचोच ना, थंयच आसा तो खंय तरी. कसलें जिवाणें तें माळवूण दिसता तें. बातेरी जाली. हय 2 तोणां आसा माळवूण तें. काल आयता. सो गायज पावली आमी. म्हाजो मोस्ट कितें हे कसलें जिवाणें पळया गायज. हें पळया कसलें जिवाणें तें. हो म्हाका दिसता मायनोळा बेटो दिसता म्हाका तो. हो पळया गायज हांगा व्हाळ आसा. आनी हांगाय बीन अजगर काय कितें म्हणटा ते पायथन बीन आसता हांगा. सो म्हाका चड करून पायथनाचोच पेटो कसो दिसता. आनी हांगा पळया गायज काय बरी कितलीं हांगा हें जाल्या, हळडी पानां जाल्या भरपूर. पूण वचपा रिस्की. सांग केन्ना वयतलो? फाल्यां दीस केन्ना येना बाबा. काल सांगलें तुवें म्हाका फाल्यां वयतलो म्हणून. आयज वचपाचो. रडनासतना वयतलो सांगलें तुवें म्हाका. आयज वचपाचो स्कुलान. पायतो बरो मागीर. चल ब्रश कर घे. ब्रश घे तुगेलो तर. चल नुस्तें घालूं जाय तेका नुस्तें. टोटो उदक चेंज कर जाय टोटोले मागीर. पळयता बघ कसो ते पळय थंय आसा. नाका हांव येते घालता. चपलां घालता. आसो. सो फायनली अयांशान डिसायड केलें स्कुलान वचपाचें. टिचर तापयतली अयन. हे बघ काळी पळय काकी येयली पळय. चल खंय भिकोन लायला. चल हांव वयता. रोकडोच टायम जातलो मागीर.
चल मातशें रडटलो कितें सो काय यांच्या स्कुलान पान रोकडो केन्ना टायम जातो कळना मातशी बरी आयज न्हिदताली हांवें कांयच करूं ना फक्त न्हिदलें आनी रोकडीच जाली 11:30 आनी जालो आतां टायम जालो आनी रेनकोट घातला हांवें पावस येतालो कितें रे सारकें सांग आतां कितें म्हणलें हें कांयच ना फोटींग खंयचो कडलो लायल रे कपला कितें आशिल्लें स्कुलान आयज कित्याक कितें आशिल्लें परतना मागीर कितें केलें परतना आनी न्हू रडोन दाखयतालो कोणा तूं एक्टींग करतालो हय एक्टींग करून दाखयतालो रडपाची कित्याक न्हू रडटालो कित्याक तूं रडटालो कित्याक तूं वयतना हांव येयलें तेन्ना हांव नाका तुका घरा कडेन मोबायल आनी गाडयो जायो खेळपाक चॅप्टर आहा तूं बरो आ सगळे पडले रे हांगा कासव आसा मरे आमगेलो भितर यो The next day. गाइस गुड मॉर्निंग यांच्याक स्कुलान पायलो आनी आतां सद्या 10 जालें आनी हांव बेश्टें रेडी जाला आनी मिस्टर आयज घरा आसा सो हांवें आनी मिस्टरान चिंतलें की आमी हिडन जेम मातसो पळोवन येया म्हणून लास्ट इयर गेल्ली तुमकां दाखयलो कोणें जर न्यू सबस्क्रायबर खूब आसा म्हाजे सो खूब जाणांनी पळोवना आसतलो सो तो आयज हिडन जेम आमी एक्सप्लोर करपाक वयता पावस ना पळोवया आतां उदक आसा काय ना तें लास्ट इयर गेल्ली तेन्ना अशें मदीं अशें हें कशें आसा थंय स्विमींग पूल कसो सो उदकान वचपाक म्हाका भंय दिसपा लागलो सो दीस टायम पळोवया उदक कमी आसा कळटलें न्हू आतां पावस ना म्हणटकीर मातशें निवळ आसतलें सो लेट्स एक्सप्लोर हिडन जेम आनी हिडन जेम वॉटरफॉल जो आसा मागीर अयांशाक मागीर व्लॉगान दाखयता हांव सद्या तो स्कुलान गेला आनी ताका थंडी बीन जाल्या सो मागीर तो न्हावपा बीन पयतलो ताका लागून ताका व्हरना आनी मातशें रिस्की आसा रान कशें सगळें रानांतल्यान वयचें पडटा आनी प्लेस तुमकां हांव सांगचें ना खंय ती नाजाल्यार थंय सुद्दां लोक पावतले मागीर हिडन जेम उरपाना पब्लीक प्रॉपर्टी जातली दॅट्स वाय फक्त तुमकां लोकेशन म्हटल्यार खंय तें दाखयता भितर खंयच्यान वचपाचें तें कांय दाखयना डायरेक्ट तुमकां तो हिडन जेम दाखयता सो ती प्लेस कोणाक खबर ना चडशे आनी कोण वचना थंय फक्त तो जो वॉटरफॉल आसा नो ट्रॅक वॉटरफॉल थंयच वयता लोक तो पळोवपाक आनी हो जो सांगा वचपाकूय बीन बॅन आसा थंय तो जो हांव सांगता तो तर रानान आसा भरपूर भितर कोणाक चुकोन खबर आसा खबर म्हटल्यार हांगासर हांगासरले लोकेलिटी खबर आसतलो कोण आवटसायडर्स कोण जे आसा तांकां खबर ना सो पळयाक सो वयता आमी आतां आमी लोकेशनार चलता आतां वाट आनी 2 दीस जाले पावसूच ना सारको फक्त वारें मारता वारें येवन पावस वयता सो सांगपाक शकना वॉटरफॉलार उदक आसा काय ना तें कळटलें पळोवया आवाज ना कसलो रान आनी पक्ष्यांचो आवाज येता हेका लागून हांवें हेंच्या काडूना हांवें स्कुलान गेलो तो पळोवन येयले आमी म्हाका असले प्लेसी एक्सप्लोर करपाक खूब आवडटा रानान बीन चलपाक सो लास्ट इयर येयल्लें न्हू तेन्ना हांव चप्पल हांगा म्हाजें उदकान व्हांवून गेल्लें आनी हांव मागीर विदावट चप्पल पांयान येयलां एक चप्पल पांयान आनी एक चप्पल ना सो तो व्हिडियो हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता पळया मागीर गाय सिनरी पळय हांगसरली काय बरी दिसता ती पळय हांगा सगळी नाशाडी जाल्या गाय उदकाचो आवाज येता दॅट मिन्स उदक आसा वॉटरफॉलाक भरपूर आवाज तर येता मोठो झाडां पळयल्यार हांगा कोण येवन असो दिसता म्हाका चुकोन कोणी येयला आसतलो पूण निवळ केलां अशें मातशें येवन गेला कोण तरी आनी आवाज येता काय खबर ना तुमकां पूण वॉटरफॉलाचो आवाज येता आनी हांगा माकड आसा माकड
लोकेशनार आनी उदक आसा वॉटरफॉलार लास्ट इयर आशिल्लें तेज्यानी मातशें कमी आसा याद आसा म्हाका तें वयल्यान फ्लो जातालें तेन्ना कित्याक उदकूच पावस ना न्हू तितलो सो दाखयता तुमकां हो पळया गायज वॉटरफॉल सो पावसान तुमी चिंतपाक शकता कितलें उदक येता आसतलें तें वयर तळपांतल्यान सुद्दां उदक येतलें हांगा वयर सद्या उदक कमी आसा आनी ह्या फावट हांव ही चूक करिना लास्ट टायम म्हाजें चप्पल गेल्लें व्हांवोन हे पळया गायज हांगा स्विमींग पूल कसो जालो हो पूण म्हाका उदकां वचपाक भंय दिसता हो पळया फातर आसा तसो वाव वॉट अ लोकेशन म्हाका उदकान अशें डीप वचपाक मातसो फोबिया आसा म्हाका भंय दिसता पांय घालपाक बेश्टोन कोणी आशिल्ली न्हू जाल्यार वयतलें आशिल्लें हांव नेबराक आपयलें पूण ती मातशी बिजी आशिल्ली सो ती मातशी डर के आगे जीत आहे कायंड ऑफ तिका पयलीं धाडपाक जातालें पूण म्हाका वचपाक भंय दिसता उदक कितलें आसा तें कळना चड आसपाना बट कुल्ल्यो बीन कोणी पांयार धरी जाल्यार जालें सो गायज पळया हांव वयर पावलां हांगा हो पळया गायज फूल व्यू दाखयता तुमकां वचपाचें मनूच जायना आनी मिस्टर जो आसा फोटो मारून बेजारला हो पळया फाटल्यान सो आतां वयता आमी हांव खंय बसला दाखयता तुमकां हें पळया पळया गायज स्विमींग पूल हांगा काय बरो हो पळया तियर येयले तेन्ना हांगा म्हाजें चप्पल हांगा खंय तरी आतां पांयांतल्यान सुटलेलें हांगा हांगा वयर सरतालें हांव एक पांय म्हाजो उदकान उरला आनी चप्पल चिकटोन उरलें आनी व्हांवोन गेलें मागीर सकयल वॉटरफॉल पळयता आमी आतां रोकडोच हांवें स्कुलांतल्यान हाडपाचो टायम जातो आनी आयज म्हाजी ड्युटी ना हांवें काडपाची आयज तेजी ड्युटी तो वयता तें काडपा मागीर पावणे तोच येयला आयज सो मजा आयली हांवें मागीर व्हिडियो दाखयता हांव क्लिप्स काडल्या ते मम्मा तूं गेल्लें आनी दादा गेल्लो आनी चड उदक आशिल्लें मम्मा म्हाका कित्याक व्हरोना तेजें आतां क्वेशन आसतलें भरपूर आनी माकड आसा हांगा आवाज करता कितलें काम नेचर फक्त आवाज उदकाचो आनी कसलोच ना हेंवूय आसा हांगा दुकर मागीर आनी कसली तरी जनावरां आसा हांगा मागीर मे बी गोंय रेडे आसपाक शकता सांगपा येना कित्याक गोंय रेडे पळोवना आमी दुकर मात पळयला मोठो दुकर पळयला दुकर आसपा जाय हेवटेन रानदुकर देन आनी कसली तरी जनावरां आसा आनी पयलीं आमी वॉकिंगेक कशी येतालीं सो तेन्ना हांवें आवाज खूब अशें जनावरांचो आवाज आयकल्लो चलता तो पत्र्यांतल्यान गरमेचे दिसांनी आनी एक दीस आमकां इतले फुड्यानूच आशिल्लो दुकर कितलो मोठो दुकर फर्स्ट टायम पळयला लायफान तो आमकां पळयता आमी ताका पळयता सो सगळें रान पळोवपाक शकता हें पळया 360 व्यू दिता तुमकां पळया सगळें रान हांगा तो मन शांत जालें म्हाजें आतां खंय तरी भोंवपाक गेलें न्हू अशी जाल्यार खंय व्हरना आनी आतां पावसूय बीन ना पळोवया आतां नॅक्स्ट खंय व्हरता मिन्स देवळा कडेन एक वचपाचें हें आसा म्हाजें तेन्ना हांव नेबराक घेवन वयतलें आनी अयांशाक घेवन वयतलें मागीर चड दीस जाले म्हणटकीर मागीर तो शेळो जातलो आनी मागीर वयर वचपाक मेळपाना मातशें त्रास जाता मागीर सो अयांशाक म्हाका स्विमींग करपाक व्हरो जाय थंय एक दीस
सो गायज आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका आनी तुमी कमेंट जाल्यार करीत ना केन्ना कशें तुमकां आवडटा काय ना तें सांगपाक म्हाका तुमकां सांगचें पडटा सो मना मारल्यार करा जर ब्लॉग आवडलो जाल्यार मुद्दम फोर्स करिना हांव कोणाक एंड व्हिडिओ लायक करात आनी नवी जर आसा चॅनलाची जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान तब तक के लिए बाय बाय.